याज्ञिका क्योकारिताना गीत गावूया 822 परमेश्वर रासोड चलयता पेज 11 822 पेज 11 परमेश्वर रासोड चलयता तांची रासोगलीच मोगाची परमेश्वर रासोड चलयता तांची रासोगलीच मोगाची Porcolanos forsorgizo Amso devoci fancuida Somesta la via moida Apnaci bautizo moida Porcolanos forsorgizo Amso devoci fancuida Somesta la via moida Apnaci bautizo moida परमेश्वर रासोड चलयता तांची रासोगलीच मोगाची परमेश्वर रासोड चलयता तांची रासोगलीच मोगाची यायचे नोवेन एक बाबार्थी देवाचे उपकार मेळ्ळे ते बसत बागून तुमी हाका दिन वासून हे मीस भेटयता ताचे बरोबर आमचे दिनवास आनी उपकार आमी देवा मुखार दवरुया बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन आमच्या सोनिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं बाबा भयणीनो आमकां सगळ्यांक देवान बाबार्थी जावंक आपयल्यात बाबार्थी जावप म्हळ्यार कुड्डीं जावप न्हय वो कुड्डेपणान जिवप न्हय बाबार्थी जावप म्हळ्यार देवाचें बोड जें आमच्यांत आजीर जाता हाचेर पातयेवन आमी उदीक बरें करूंक शकता हो धीर दवरप आनी असले खात्रींत देव आमकां वाडयता आनी आमकां चडयता देवान देणे आमकां फुकट दिला आमी कोणीच तें विकतें घेवंक जायना कित्याक देव तें आमकां दिता हे देणें देवान आमकां बोल्ल्यांत आनी आमी क्रिस्तांव कशीं वाडत येता ताचेच उपकार उडकून ताका आमी दिन वाचुया आनी तेच बरोबर जायते फावट घडये आमचे चालींतल्यान देव आसा आमी देवा लागीं मागूंक जाय ताचेर पातयूंक जाय हे असले खोल भावार्थाचें सोत आमचे चालींतल्यान दिसलें ना असले आमचे चुकेन असोक ते उडकून देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया हांव पातकी सर्वपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळें उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत घेवन सदांच सांगवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन
दोनवड्या बापा बाग्युतांकर मारीक जेजूचे माईक आमी बोगतीन वंदिता तिचे धड विणवणीन सगळ्या संकोश्टांतली आमकां निवार आनी तुजे शांतीन आमी सदांची शेंखो आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलोयता सासनाच्या सासना Amen. दुसरे सोमोतीच्या पुस्तका वेले वाचप मोइजेसान पोरचेक म्हणलें इस्रायला कान दिवन आयक सर्वेस्पोर आमचो देव एकलो सर्वेस्पोर सगल्या तुज्या काळजान सगल्या तुज्या ओतम्यान सगल्या तुज्या बळान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय आनी आयच्या दिसा हांव तुका फॉर्मायता ती उतरां तुज्या काळजान कोचोवन दवर घरान विसो घेतना भायर भितर सरतना न्हिदतना आनी उठ्ठना हीं उतरां तुज्या भुरग्यांक तूं शिकयतलोय आनी तांची खबर भोवून भोवून करतलोय तीं उतरां तूं तुज्या हाताक एक कुणा कोशी बांदतलोय आनी तुज्या कपलाक एक कपल कशें घालतलोय तुज्या घराच्या दाराच्या कवड्यांचेर आनी दारवोंट्यांचेर ती तूं बरोवन दवरतलोय जो देस आपूण तुमकां दितलो म्हूण सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक आब्रामाक इजाकाक आनी जाकोबाक सोपूत घेवन बासायलेले ते देसान तो तुमकां भितर काडटलो तेन्ना तुमी बांदूंक नासली व्हड आनी ग्रेस शारां तुमी बरोवन नासलोली बऱ्या बऱ्या वस्तूंनी भरलोलीं घरां तुमी मारूंक नासलोल्यो बांयो तुमी लावूंक नासलोले जैतुनाचे मळे आनी फळां तुमकां मेळटलीं आनी हीं फळां खावन तुमी दादोशी जातल्या तेन्ना चोत्राय दवरात आनी जाणें तुमकां इजिप्त देसांतलीं गुलामपणाच्या घरांतलीं भायर काडल्यान त्या सर्वेस्परान विसरूं नाका सर्वेस्परा तुमच्या देवाची तुमी भेट दवरतल्यात ताची सेवा करतल्यात आनी ताच्या नांवान सोपूत घेतल्यात देवाचें उतर हें आमचो जबाब जावं दी सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तूं म्हजें बळ सगळीं म्हणुया सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तूं म्हजें बळ सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तूं म्हजें बळ सर्वेस्पोर म्हजें कडप म्हजें कोट म्हजो सोडवणदार म्हणल्यार म्हजो देवूच जबाब सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तूं म्हजें बळ तो म्हजें कडप हांव ताका शेरणा येता तो म्हजो दाल म्हजो बोलीश आदारी म्हजो किल्लो म्हजो आसरो ताका सगलो मान फावो सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता जबाब सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तूं म्हजें बळ सर्वेस्पोर म्हजें कडप ताचें नांव व्हड जावं देव म्हजो सोडवणदार ताचें नांव व्हड जावं आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जोय दिलां आपणें विचून मागलोल्या राजाक
आपलो मोग दाखयला. जाबाब सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं मोचें व्हड. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Solvesporak soy, soy solvesporak. Solvesporak soy, soy solvesporak. Solvesporak soy, soy solvesporak. Solvesporak, solvesporak soy, soy. आमच्या स्वम जेजू क्रिस्तान मोन्नाचो बोज केलो. शूभ वटना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण पोरजोडायलें. Solvesporak soy, soy solvesporak. Solvesporak soy, soy solvesporak. Solvesporak soy, soy solvesporak. Solvesporak, solvesporak soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. कोण एक दादलो जेजू सरशी आयलो आनी ताचे मुखार सरपटून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हज्या पुताची काकलूतको, ताका मोल्लूक जाल्या आनी तो चड कश्टवता. सोबार पावटी उच्यांत आनी बोवून बोवून उदकांत तो पडटा. हांवें ताका तुज्या शिसां सरचें व्हेलो, पूण तांच्यान ताका बरो करूंक जालें ना. तेन्ना जेजून परतीपणान म्हळें, अविस्वाशी आनी खोटी संस्कृती, कितलो वेळ म्हूण तुमचे सरचें हांवें रावचें? केन्ना पुर्यान हांवें तुमकां सोंसचीं? ताका हांगा म्हजेशी हाडात. आनी जेजून ताका बोबाट करतोच देंवचार ताचे वेलो भायर सरलो आनी तो भुरगो तीच कुडींतान बरो जालो. मागीर जेजू सरचें कुशीन येवन शिसांनी विचारलें, ताका भायर घालूंक आमचे कडेन कित्याक घडलें ना? जेजून ताका सांगलें, तुमचो भावार्थ उणो देखून. हांव तुमकां खरेंच सांगता, सांसवाच्या कोण्या येदो तुमकां भावार्थ आसत जाल्यार ह्या दोंगराक तुमी म्हणटल्यात, हांगातान थंय वच, आनी तो वेतलो. आनी तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखणी तुका क्रिस्त. बाबा भयणीनो, आमी पयल्या वाचपांत आयकलां तशें इस्रायल पोरचे मोदें एक खोल सोत आसलें आनी ती आपली सोतां बरयताली. आनी सोतां बरयतना जें कितें मोइजेसान ताका शिकयलां ताचो संक्षेप आसतालो. आनी तांतलें एक सोत म्हळ्यार सगळ्या तुज्या काळजान, सगळी तुजे सुक्तीन तुवें तुज्या देवाचो मोग करचो आनी ताचेर विस्वासून रावचें. इस्रायल पोरचेचे भावार्थी लोक हें सोत आपल्या काळजांत जिवंक वावुरतालीं आनी हें जातालें तांचें बोब. आनी हीच नदर धरून शुभ वर्तमानांत जेजू शिसांक म्हणटा, तुमचो भावार्थ असोक्त. आनी कित्याक असोक्त? कित्याक सगळे तांच्या काळजांत, सगळे तांच्या जिवितांत तांणी देवाचेर जर विस्वास दवरला आनी ते जर देवाच्या पुता बरीं आसात, जें कितें तांचे लागीं जायना तें तांचे लागीं घडपाचें न्हय. तांणी तांचे सोक्तीन सगळें करूंक जातालें. पूण तांचे मोदें देव म्हजे वरवीं हें करूंक शकता हें तांचें मन न्हय, हें हांव करूंक शकता. आनी हाका लागून जेजू म्हणटा, तुमच्या उण्या भावार्थाक लागून तुमी त्या भुरग्याक बरो करूंक जालो ना. कित्याक तांणी आपणाक पयलो घातलो आनी देवाक आपणा पाठीन दवरलो. देवाची विजमीत आमच्या जिवितांत पडूंक आमी ही पद्दत वापरूंक जायना. आमी देवाची सगळ्या म्हज्या जिवितांत, सगळ्या म्हज्या आत्म्यांत, म्हज्या काळजांत देव आसा आनी ह्या देवाच्या बळान हांव करतां आनी तें घडटा. आनी जेजू हाकाच लागून म्हणटा, सांसवांच्या बिया येदो भावार्थ जर तुका आसलो, तुजें ह्या दोंगराक हुकूम घालूं येतालो. दुसऱ्या उतरांनी
जिव्या बाबार्थान जें कितें तुका उडचोण दिसता, व्हडलो दोंगर कसो दिसता, तुज्या लोकूंक जायना तसलो तो लेगून तूं करूंक शकतलोय. सांसवाचें बी आमी पळयलां, ल्हान बी तें भायर दोतोरीर व्हरून पडत जाल्यार तें सोदून काडूंक आमकां कितलोच वेळ लागतलो. पूण तें बी जर जिवें, ताका जर जिवीत आसा, तें व्हडलें जाता आनी सुकणीं ताचेर आसरो घेतात. आमचो बाबार्थ जेजू म्हणटा इल्लोसो पूण जिवो, हो जर आमकां बाबार्थ आसा, ताच्यान म्हजें व्हडलें झाड जाल्लें अणभव येता. आज जेजू आमकां हे असल्या बाबार्थाची थिराय दिता आनी असल्या थीर बाबार्थान जर आमी वाडटा, आमी जियेता, तेन्ना जेजू सांगता तशें जें कितें जेजून केलां तें तो आमकांय करूंक आमकां आपणा सांगाती घेता. देवाचें व्हडतें देणें आमकां मेळूंक आमी जेजू बरीं बावार्थी कशीं आसूंक गरज. आमी आंकोर मारीची नोवेना ह्या दिसांनी आमी समोर उमता. मारिया जाली बावार्थाची वस्तुरी, देखून तिणें आपलें गर्व सोडलें, आपलें व्हडपण सोडलें आनी तिणें म्हणलें ही आसा हांव तुजी चाकूण. कसली चाकूण? देवाची सेवेंत सदांच आयती आसलेली. आनी हाका लागून तिका देवान व्हडलें देणें दिलें, तें म्हळ्यार ताचो पूत. आनी जेजू जो तिचे वरवीं जल्मलो, तिणें आमकां जेजू दिलो. बावार्थी लोक, बावार्थी, खरे बावार्थी आपणाक पुजापी जायनात, खरे बावार्थी दिवपी जातात. आनी ह्या दिवपांतल्यान देव आपली देणी दिता, हेतुरीन तांणी दुसऱ्यांक बरें करूं. आयचे दिसा असल्या खोल बावार्थान आमकां सांबाळ, खोल बावार्थान आमकां वाडय आनी असलेच आमकां दुसऱ्यांक पेकोवपी, दुसऱ्यांक दिवपी कर म्हूण आमी मागुया. आमी उबे रावया. आमी क्रिस्ती बावार्थीक कशीं बावार्थान खोल जावंक आनी खोलायेन वाडूंक देव आमकां आदार दिता. हे वेळार हे देवाचेर विस्वासून आमची मागणी ताचे फुड्यांत आमी घालुया. आमच्या पाप साहेबाक, बिस्म साहेबाक, आमच्या पादवीगार फादर आल्फ्रेड, तशेंच हेर गांवच्या पादवीगारांक बरी भलायकी आनी पापाच्या मोगान सांबाळून आनी तांचें कार्य फुडें व्हरूंक तांकां पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी बोर म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाळ बाबा, ही मागणी आय. ह्या कोविड-19 पिडेक लागून जायतो लोक ओस्कोतेन सांपडला. तर ह्या वेळार आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी पोरजेच्या बरेपणा पासत वावरूंक, तांकां फावो ती मोजत दिवंक आनी मोगान तांची सेवा करूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाळ बाबा, ही मागणी आय. आकांताच्या वेळार आमचो बावाट उणो जायत वेता. तर सांसवाच्या कोण्या इतलो आमचो बावाट जेजू सोवे आसूंक आनी आमी सोगलीं क्रिस्ताच्या मोगा पोरमोणे वाडूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाळ बाबा, ही मागणी आय.
आमचे आसुम सायबिणीचे नोवेन संबोरतल्या गांवकार वाड्याच्या भावा भयणीचेर तशेंच परदेसांत आनी हेर गांवांत वावर करतल्यांचेर तांचेर आनी ताच्या वावर दोंद्याचेर सायबीण मायन आपलो आशिर्वाद घालून आनी तांकां एकामेकाच्या मोगान आनी सेवा चाकरेन भोंवचें म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची लागीं आय. दोयाळ बाबा, ही मागणी आय. बोमोगाळ बापा, किरकोळ आमची मागणी आमी तुजे फुड्यान दवरल्यात. कोनवाडीन आमच्या मागण्यांक कान दी आनी आमच्या गरजांक तूं भाव. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बेटोनीच्या वेळार गीत गावुया C20 काल्वाराचो योद पेज 36. C20 पेज 36. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे मोज्यांनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जाल्यार प्रमाण मागा. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आलाखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा प्रसून जावन देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बली वरवीं आमीच तुका सदां वपलोलें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळसा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी शास्त्राच्या देवा, सर्व कड्यांनी सर्व थाय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगळो धोलबा तुजी तर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगती आमचे थाडे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा करूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जो तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोस्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे बसो समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपले शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही मोच्या रक्ताची खावच. नव्या आनी सासणीक कोराराचे हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे बसोत आनी सोमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें. हे मोच्या उगडासा कुराक. Bawartaco good porku tuja. Sumiaci sutuci moronami somorom dał, duci pororci won porami porgotał, ducia jelia ami odrekał. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सुडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धर्मेल्यान ते आमच्या भावां भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी जे इश्टागुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखार मोड पडींक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तिच्या पुती बागेन झुजे बागेन धर्म दुता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपडा सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. जेजू आमच्या सुम्यान शिकयले मागणे धीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेर पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितान सोस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकांचे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आघातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें धर्म तांगडे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी
आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतानी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवी आसूं. तुमची सोवी आसूं. प्रतिमोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिली संसाराची पाप काटिली आमची काकूत कर आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराची पाप काटिली आमची काकूत कर आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराची पाप काटिली आमकां शांती दी आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमच्यांक वेताव ती आमचेर जोडटी आनी कास्त हाडिना जावं पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी हो जिवो जेसू आमकां बाबार्थाचें बोड दिता आनी बाबार्थाचो फोड दिता. हो जेजू आमच्या काळजांत येता ताका शिवंक थंय जाल्यार ती आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान घेतना गीत गावुया. D14 जेजू दाखवेल आमी फाटे पेज 54. D14 पेज 54. आमी ह्या दिसांनी करीत आयल्या तशें आमी कुमन्या घेवंक यादनिकाशी पावचे आदी आमचे मास्क आमी दिवचे. कुमन्या घेवन जाले उपरांत मागीर आमी परतून आमच्या तोंडार हाडचे.
Gesù dakwil ami fade, tacia jivarami jivi. Gesù dakwil ami fade, tacia jivarami jivi. Rigon raval moci sovi, avui raudam dum ci sovi. Vogotoshi jivitum ci, soba polisu forzatli. Gesù dakwil ami fade, tacia jivarami jivi. Gesù dakwil ami fade, tacia jivarami jivi. Moci viri jivitum ci, sargis nirfon sargis rite. Moci sovi akicini, boro yetli moci satli. Gesù dakwil ami fade, tacia jivarami jivi. Gesù dakwil ami fade, tacia jivarami jivi. Este Baba, Tiu ci moima, noi girtivon kotikama, noi morfangi volinawa, pogorcinik suba fora. Gesù dakwil ami fade, tacia jivarami jivi. Gesù dakwil ami fade, tacia jivarami jivi. Dakwil ailia mocha baba, tisa balda mai moga. Udik volvo, gocha mora, fonte beta gochi mapa. Gesù dakwil ami fade, tacia jivarami jivi. Gesù dakwil ami fade, tacia jivarami jivi. Audi dakwil dumi fade, moci sovi rigun rauci. Velit narin lole fade, nerfozat le sukor betli. Gesù dakwil ami fade, tacia jivarami jivi. Gesù dakwil ami fade, tacia jivarami jivi.
प्रार्थुया. कोणवडे बापा, भाग्यूं तांकां मारीक आमी मान दिताना तुवें आमकां सुर्गेच्या जेवणान दादोशी केलें. देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां आमी उलो मारता. तेच आंकोर मारेची देखी घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आज सवस्काय गांवकार वाड्या आनी मिसाची मांडावळ केल्या तांकां आमी दिन वाचता, पोरमी दिता. सगळें बरे भाशेन तांणी केलें देखून. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमची सोवी आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमचो भावार्थ जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे वडो कर. Duryacha Dharanoma. Duryacha Dharanoma. Duryacha Dharanoma. Devak posluli, Devak posluli, Devak posluli mai. Aquari sodas Aquari sodas Surgi Dharanoma. Surgi Magamche pasota sumtsaibini. Христоcho basaniam kafawo zaucha. Prarthuya. सर्वेस्परा देवा बो भाग्यों तांकवार मारे कामी भोगतीन बोंदिता. जोशी तिका तुवें कुरपेन बोलली तोशी आमकां तिचे विणवणेन दिसां दीस ओदीक कुरपेन तूं बोल. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. देवाचो आदार आसूं सोदांकाल आमचे थाय. Amen. शेवटा गीत गावया. T23 माये काकुतीन बोललोले पेज 214. T23 पेज 214. Maiga kutin bolole Rani sorga sosarachi Soda